सरकार सांगता शेतात देवात, दोतोर सांगता शेतात पांय घाली नाकात, काबार जातले। नेमके कितें करप? दोतोरांचे आयकप काय सरकाराचे? शेतात देवल्यार हात पांय शाबूत उरतले अशी स्थिती करप सरकाराची जबाबदारी न्हय। सांजुजेदी आरियलच्या शेतकारांक नेमके तेच सांगपाचे आसा। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। आज आमी आसात ते सांजुजे एरियल ह्या गांवां आसात आनी सांजुजे एरियल हांगा जे शेतकार शेत रोयतात आज तांकां उपाशी रावपाची पाळी येयले कडेन आसा आनी येवपाक कित्याक म्हळ्यार तेंचे ह्या उदकान जे खंयच तरी थंय सांजुजे एरियल जी इंडस्ट्री आसा हेजें उदक जें आसा हें पाडे उदक हांगा सोडले कारणान हांगा ह्या फार्मर्सांक शेत रोवपाक खूब त्रास जाले कडेन आसा। शेत पिड्ड्यार जाता, त्याच बरोबर तेंचे हात पांय आसात हे फुटतात आनी तांकां खंय तरी लास्ट दोतोरालो साथ घेवपा पडटा। पूण दोतोर सांगता की तुमी उदकाक बी पांय दिनाका म्हणून। जर शेतकारांक जर शेतां वचपाक मेळना जाल्यार हो फायदो कसलो? हे शेतकार आपल्याले कश्ट करून शेत रोयतात, पूण हे जे फॅक्टरीवाले आसा सांजुजे एरियल जी इंडस्ट्रियल स्टेट आसा हितूंतले काही फॅक्टरी आसात हे पाडे उदक जे आसा हे हितून सोडटात आनी तेणी हे पोल्यूट केले कडेन आसा आनी म्हणूनच ह्या शेतकारांक तांकां शेत रोवपाक मेळना। म्हणजे हांगा तेणी मागले कडेन आसा की बेगीच्या बेगीन खंय तरी उदका वाट करून दिवन तें उदक जें आसा हें दुसरी सायड सोडून आमकां उदक हें बरें दिवचें ताकी आमी शेत बरे भशेन करचें म्हणून। एक वटेन सरकार म्हणटा की शेत रोवया म्हणपाक तोंडांतल्यान म्हणपाक इजी, पूण तें फुलफील करपाक शेतकार जाणात। तुमी एसी ऑफिसां बसोन व्हडल्यो व्हडल्यो ऑर्डर सोडली म्हणून हे काम जायना। जर एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाक दिसता खरें शेतकाराक त्रास जाता आनी शेत रोवचें म्हणलें जाल्यार तेणी त्या जाग्यार येवन पळोवचें आनीक थंय कितें हाल जाल्यात, कितें त्रास जाता, उदक खंयच्यान येता, ह्या पाड्या उदकान शेत रोवपाचें। हे शेतकार आपल्याले दीस आनी रातभर शेतांत उरतात, पूण हांगा ऑथॉरिटी म्हण ती पडोन गेली ना आनी ऑथॉरिटी पडना कारणान हे जे व्हडले व्हडले इंडस्ट्रियलिस्ट आसात हे अशें करून बारीक मनशाक त्रास करतात। आज तेणी मागले कडेन आसा बेगीच्या बेगीन हेजेर इन्क्वायरी जावची आनी ह्या उदकाचो बंदोबस्त करचो म्हण तेणी मागले कडेन आसा। उदक त्या थारोन उरता, शेत रोवपाक मेळना, परत पांय बी असा प्रॉब्लेम जाता। हय, हात हसताय, पांय हसताय, मागीर तुगेले पांय मातशे प्रॉब्लेम जाता, सगळें फुटता, आंग फुटता, आंग दुखता, दोतोरा दाखयचें पडटा। मागीर दोतोर म्हणटा ते उदका एब्सिशन जाता वचनाक म्हणटा, कितें करपाचें? मागीर आतां तुमी शेत रोयता ते शेत रोयता आतां रोयलां, हय, पूण ते हेजे फुडें मागीर मुखार आनी मुखार वचपा जाय न्हू। थोडे रोयलां, थोडे उरलां, ते पाड जालां, ते आतां तें परत उमटपाक सगळें गलीज जाता। कितें करपाचें तें तुमी मातशें विचारून पळयात। तशें न्हू, हे उदक कसलें? हें उदक पयलें तें नुस्तें येतालें, आतां तें नाल फॅक्टरी आहा, नाल फॅक्टरी उदक मरे ते नाल हें जातरी तें उदक सोडटाय पावसाचें आनी तें सगळें तेल जाता, तेला प्रश्न जाता। सांजुजे एरियल फॅक्टरींतल्यान येता, फॅक्टरींतल्यान म्हणजे फाटल्या वाटेन आमच्या फाटल्यानसून तें उदक शेतांत तुमकां शेत रोवपाक सुद्दां त्रास जाता आनी सगळे वाटेन असो त्रास आनी लोक पसून आतां वास येता म्हणून बॉम्ब मारता लोक वयताना येताना। म्हण तुमकां आतां शेत रोवपाक मेळपाक कुस्तार जाता, प्रॉब्लेम आहा। ह्या उदकान पिड्ड्यार जाता, शेत पिड्ड्यार जाता। आतां ते मातशें होळी माल दिल्लो ती होळी माल ती मातशें बांदून अशी घेवपाची मातशें उपाय करपा ताका। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत आनी ओमकार देशप्रभू।